कुणी घर देता का घर हो डायलॉग तुम्ही ऐकला आसतलो आणि पळयला आसतलो. विजय तेंडुलकर लिखित फामाद नटसम्राट नाटकातलो हो डायलॉग अप्पासाहेब बेलवलकर म्हटल्यार गणपतराव बेलवलकर हांच्या मुखांतल्यान येता. पुणून हो डायलॉग नाटकातलो, पूण इन रियलिटी अशाच पद्दतीन एक जाणटी बायल सगळीकडे भोंवता आसतना कुणी तरी माझे घर पळयात रे, माझा घर बघा रे पडटा अशें म्हणून तळमळटा, अशें म्हणून मेळटा ताका सांगत आसता. त्या वेंगजी ह्या कुटुंबाची परिस्थिती आणि त्या संदर्भातली अवस्था तांच्या घराची ही पळयल्या उपरांत खरेंच समाज आसा काय कितें असो प्रश्न करपाची वेळ आयल्या. सरकाराचेर दोश दिवप खूब सोंपें, सरकाराचेर दोश आमी दिवयाच, पुणून समाज म्हणूनय आमी खंय तरी हातूंतल्यान फेल जाल्या हें स्पश्टपणान ह्या कुटुंबाची परिस्थिती पळयल्या उपरांत दिसून येता. पेडणे तालुक्यांतल्या कोरगांव ह्या गांवांत मायणा हांगासर रावपी हें गरीब कुटुंब. दोंगराच्या पायथ्या कडेन तांचें हें पडकें मातयेचें घर आनी ह्या घरांत रावपी ह्या वेंगजी कुटुंबाची जर अवस्था आमी पळयली जाल्यार ह्या वेंगजी कुटुंबा कडेन आमची समाजाची, त्या गांवांतल्या लोकांची, त्या गांवची, सरकारची कोणाचीच नदर आजून मेरेन कशी वचोंक ना हो प्रश्न पडटा. पत्रकार म्हणून आमी ह्या प्रकरणान फेल थारल्यात, कारण पत्रकार हो समाजाचो आरसो, समाजाचो दोळो आसता. पुणून आमच्याय नदरेक हें प्रकरण येवंक ना आनी आयज अचकीत आयच्या घडयेक ही परिस्थिती पळयल्या उपरांत स्वताक लज दिसपा सारकी ही परिस्थिती आसा. मायणा कोरगांवची ही वेंगजी फॅमिली, ह्या फॅमिलीन ही जाणटी बायल चंद्रावती वेंगजी ती बरीच जाणटी आसा आनी ती फक्त एकूच गजाल मेळटा ताका सांगत आसता, बाबा रे म्हाजें घर पडटा, कोणी तरी पळया रे म्हणून. तिची धूव मंगल वेंगजी ही कांय प्रमाणात दिव्यांग आसा, तिचें लग्न जावंक ना, ती तिच्याच वांगडा आसता. आनी दुसरी धूव उशा वेंगजी ही लग्न जावन दुसरी कडेन रावता, पुणून ह्या घडयेक आपल्या आवयची आनी आपल्या फॅमिलीची ही परिस्थिती कथन करपाक लागून ती आपल्या ह्या मूळ घरान येयली. एकूय दादलो मनीस ह्या कुटुंबान रावना. अत्यंत गरीब परिस्थिती तुम्ही पळोवपाक शकतात. हातूंतल्यान कशा तरेन ही फॅमिली हांगासर जगता, हांगासर रावता. आता तांच्या म्हणण्या प्रमाण फाटली 4 वर्सां ही फॅमिली पंचायती कडेन, मामलेदारा कडेन, हेर सगळ्या कडेन वचून आयली, बरोवन दिलें तांकां की बाबा रे आमचें हें घर दुरुस्त करा, कितें तरी मदत करा. जाल्यार थळावी पंचायतूय तातूंत अपयशी थारली आनी सरकारूय तातूंत अपयशी थारली. आता कोणूच ह्या फॅमिलीन दादलो मनीस नसल्या कारणान आनी एकीकडे ती जाणटी बायल आनी दुसरीकडे ताची दिव्यांग धूव, ह्या परिस्थितीन ही खंय खंय वयतली आनी कशी मदत मागतली हाची परिस्थिती, हाचोय विचार हो कोणी तरी करपाक जावो आसलो. आता कोरगांव पंचायत हेर सगळ्या बाबतीन खूब कितें कितें करता. लिगल इल्लिगल गजाली खातीरूय कोरगांव पंचायत गाजता. आनी अशा वेळाचेर ही फॅमिली ही कोरगांव पंचायत क्षेत्रान येवनूय बीन पंचायतीचें लक्ष ह्या फॅमिली कडेन कशें वचोंक ना. ह्या फॅमिलीची केस ही सरकार दरबारी व्हरोन तिका मदत मेळोवन दिवप हें पंचायतीचें काम आसलेलें, पुणून पंचायत तातूंत फेल्युअर जाल्या. दुसरे कडेन सरकार तुमच्या दारी, प्रशासन तुमच्या दारी अश्यो व्हडल्यो व्हडल्यो कार्यावळी करून कोट्यांनी रुपया खर्च करपी सरकार जर खरेंच ह्या वेंगजी फॅमिलीच्या दारी जर पावल्लें आनी पावोन थंयसरल्या ह्या वेंगजी फॅमिलीची जर परिस्थिती पळयली आनी तांकां हें घर जर दुरुस्त करून दिल्लें जाल्यार खऱ्या अर्थान सबका साथ आनी सबका विकास हें खरें म्हणपाक जाता आसलेलें. पुणून सरकारी यंत्रणाय ह्या वेंगजी फॅमिलीची ही परिस्थिती पळोवपा बाबतींत फेल्युअर जाली. दर फावटी इलेक्शन येता, इलेक्शनाच्या वेळार बूथ लेवल सगळे कार्यकर्ते काम करतात, पुणून ह्या बूथ लेवलाचे काम करता आसतना सुद्धा
या वेंजी फॅमिलीची बाबा ही परिस्थिती आसा आणि ताका कोणीतरी मदत करपाक जाय इतली सुद्धा जाणीव आमच्या समाजाक जर येना जायत जाल्यार म्हाका दिसता समाज म्हणून आमी टोटल हातूंत नापास ठरता. आता जाल्ल्या गजालीक परत उजाळो दिवन कांयच उपयोग ना. आयच्या घडयेक ह्या वेंजी फॅमिलीची ही परिस्थिती सगळ्यांच्या नदरेक आयल्या. हांव रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन, पयली रिक्वेस्ट करता कोरगांव पंचायती कडेन की तांणी ह्या वेंजी फॅमिलीची ही परिस्थिती, तिची केस ही सरकार दरबारी मांडची आणि सरकारा कडल्यान मदत मेळोवन दिवन ह्या फॅमिलीचें हें घर पावसा पयलीं तरी दुरुस्त करून घेवचें. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां ही आतां केस ही लक्षात आयल्याच आसतली. तांणी बेगोबेग आपल्या महसूल खात्याच्या अधिकाऱ्यांक, मामलेदाराक, कलेक्टराचो प्रतिनिधी, तलाटी हांकां धाडून नेमकी ह्या घराची परिस्थिती कितें, ह्या घराचे नेमके विशय कितें, बाबा तिची कागदपत्रां, त्याचें घर कोणाच्या नांवार आसा, ती जमीन कोणाची, ह्यो सगळ्यो डिटेल काडून तांणी बेगींतल्या बेगीन हो विशय घेवचो आणि बेगींतल्या बेगीन ह्या वेंजी फॅमिलीक हें घर बांदून दिवन ह्या फॅमिलीक तांणी आधार दिवचो. हो विशय आणि ह्या वेंजी फॅमिलीची ही दुर्दैवी काणी ही बेगींतल्या बेगीन सोंपतली आणि तांकां तांच्या हक्काचें एक पक्कें घर मेळटलें अशी अपेक्षा आमी करया. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.